मुगाळ भावन आनी भयणीनो साबार तेंपा उपरांत परत आमी सांगाता मेळ्ळ्या. परती दादोसकाय तुमकां सगळ्यांक पळोवन म्हजी मावशी बेलतांगडी तावन आयल्या. हांवें एक अशें चिंतचें ती बेलतांगडी तावन येवन वो ती पाटी बांकार बसली तर आज तुमी कितले पैन करून आयल्यात पळया. थोडी बेलतांगडी तावन, थोडी कुंदापूर तावन, थोडी तोक्कोट हे कितले कश्ट जावन आयल्यात. कश्टान येवन पट्टी बसल्यार न्ही गी. देखून तितले प्रयास कर, तितले ट्राफिकान म्हाका दोन चटी ते नांतूर सर्कला कडेन गुंडावन म्हाका हांगासर हाडलें आनी हांगासर देवान म्हाका हांगा जागो दिलो म्हणे आल्तारीर. तुमी कितले प्रयास करून कश्ट करून आयल्यात आनी कितल्या कश्टान येवन पट्टी बसल्यार. हांव एक तुमकां गजाल सांगता. ग्रेस्त मनीस आनी लाजर ग्रेस्त मनशाचें घर हांगा आसलें. तो लाजर ताच्या गेटी कडेन, गेट मस्त पयस आसली, 2-3 किलोमिटर जावं ताची जागो. त्या गेटी कडेन पडून आसलो म्हूण चिंतया. हे दोगी जाण मेले. क्रिस्त मनीस खंय गेलो? लाजर खंय गेलो? वय सर्गाक म्हणया. अब्राहमाच्या गोपांत आसलो म्हूण चिंतया. अब्राहम म्हणटा आमचे मदें आनी तुमचे मदें हो एक व्हडलो खंदक आसा. हो खंदक कोणें रचलो? हो खंदक सर्ग आनी यमकोंडा मदें खंदक कोणें रचलो? जेन्ना म्हजी गरज आसच्या मनशांक म्हजे तान हांव कितले पयस दवरता, वा जेन्ना हांव इगर्जेक येताना देवा तावन म्हाका हांव कितलें पयस दवरता, तितलो खंदक हांवें तर रचचो. देखून हर एक टायम वेन एवर यू कम टू द चर्च, टेक द फर्स्ट फ्यूज. म्हाका आनी म्हज्या देवा मदें खंदक नाका. कित्याक म्हळ्यार देवाची आशिर्वाद म्हाका पयलेंत मेळ्ळी. हांगा विन्नी बाय बसता, ती हर एक दीस म्हणचे फादर तूं खंय रे ते सुरू करतना ते जाकोब तावन सुरू करताय म्हण. म्हाका जाकोब व्यक्ती भोव मोगाचो. बायबलांत तो जाकोब बारी मोगाचो. कित्याक म्हळ्यार जाकोब नाटले म्हजी रेत ना. मोगाचो न्हू. जाकोब आवयक मस्त मोगाचो. एसाव कोणाक मोगाचो? बापायक मोगाचो. आतां जाकोबाक बेसांव नासलें. बेसांव आसलें कोणाक? एसावाक. आवयन कितें केलें? ताका शेळयेची लोंव लायली आनी आवय धर्मान कोणाक बेसांव मेळ्ळें? जाकोबाक मेळ्ळें. मोगाचो न्हू. आमकां जायत्यांक वी डू नॉट हॅव ब्लेसिंग्स, बट वी हॅव अ मदर. नातुल्लीं बेसांवां आमकां दिवची आवयची. आज आमी जल्माक तयाराय करतेत आसा. सो आवयच्या लग्गी रावया. निमाण्या जेवणार जुवांव जेजूक मस्त लागीं आसलो. कितलो म्हळ्यार जेजूच्या हरद्यार तकली दवरनासलो. वयगी ताका कितले लांब आवकचे बेसांव मेळ्ळें. देवाची उगडापण ताका कितली लाभली पळया. कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या काळजाची अत्रेक तो जाणा आसलो, जेजूच्या लागीं आसलो. देखून आज हर एक फावटी इगर्जेक येताना आमी मुखार बसत. कालगी पोर कितें आमी आयकलें, तुका ना पोरच्या आयतारा तुका कोण म्हणे काजाराक आपयतीत जाल्यार फाटल्यान बस. कित्याक म्हळ्यार कॅटरिंगाचें जेवण बेग्गी मेळटा. ओके. इगर्जेक आपयतना तूं मुखार बस. कित्याक देवाचें बेसांव तुका बेग्गी मेळटा. दिस इज द कॉन्सेप्ट. जेजून सांगल्यात कांय आजकाल समाकन पळयल्यार काजाराक आपयल्यार आमी फाटी बसचें. इगर्जेक येताना ह्या चिंतपन आमी येजय मोगाळ भावन आनी भयणो हें चिंताप गी इगर्जेक येताना फस्ट हांवें जाय फाटी वचूंक लास्ट हांवें जाय. काजाराक येताना येवंक लास्ट हांवें जाय फाटी वचूंक. दॅट्स ओके. बट वेन एवर यू कम टू द चर्च, whenever you come to the church, you keep it this in your mind. I should be first one to enter the church, first one to receive the communion, first one to receive the blessings, and last one to go out of the church. Praise the Lord.
प्रेज द लॉर्ड अर्गान जेजू. एक दीस एक रेतेर आसली हांगात कोडयाळ सिटींत एकलो आब पट्टी बसलो लंबू मिशे. माझे अटेन्शन काले ताचे वरत गेलें. रेतेरच्या पयले मीस आसले, मीस उपरांत 2 घंटे रेतेर. 8 वरां राती रेतेर जाली. हांव सक्रिस्तींत म्हजें मिसाची मुस्तायकेनी ते काडतालो. तो बेत कानून आयलो. इंग्लिशान म्हणलो, फादर थँक्यू. ऑल पीपल बिगीन द रिट्रीट विथ sin, sin, sin. I am fed up of sin. Today you began with love of God. Thank you. हरी एक पटी रेतेर म्हणटा ना पाताक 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 उलयतात तुम्ही देवाच्या मोगा विशीं उलयनात. आज तूं देवाच्या मोगा विशीं उलयलोय देखून हांवें मिसाक मात्र आयिल्लो. तूं पाताक म्हूण सांगशी तर हांव भायर असो जेवन फाट्टी बसल्लो. हांव फाल्यां तावन मुखार बसता म्हणलो आनी सगळे 3 रेतेरेन मुखार बसलो. Should we begin our mass with sin? हांव पातकी. Should we begin our prayers with sin? हॅलो, कितें म्हणटा तुमी? हांगासर इतली जाणां तुमी बसल्यांत वयगी चडावत तुमी 50 वयलींत आसात. हांव म्हाकाय 45 जालीं आतां किर्तन 25:7 म्हणटा, देवा म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांचो उडास धरी नाका. म्हजें तरणाटपण जालें, तुमचें तरणाटपण जायतें जें जालां. आतां तरणाटपणार तुमी केल्लीं पातकां तुमच्या मोतीक उडासाक येतात गी ना? येनात गी? येतात न्ही गी. हर एक ते खंयचेंय पातक जावं दी. दाविदाक मे बी बेर्शेबा सांगात ताणें पाताक केल्लें, एकल्याक ताच्या धर्मान एकल्याक जिवेशी मारलें, ताजो भुरगो सरुल्लो, हें पुरो ताच्या मोतीक म्हाताऱ्या प्रायर येतालें. आनी तो म्हणटा, देवा म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांचो उडास धरी नाका. देवान ताचें पातक बक्षिल्लें गी ना जाल्यार कित्याक उडास येता? तुमी तुमच्या तरणाटपणार केल्लीं पातकां ह्या जाका लागीं कुमसारीन सांगल्यांत की ना जाल्यार कित्याक उडास येतात? कित्याक उडासाक येतात? वाय गॉड डजंट डिलीट. देवाचें उतर आयजाया चॅप्टर 42:22 म्हणटा, मजेस्तकी सगळे अपराध तुजे पुसून काडटा तो हांवूच, आनी मुखार हांव तुज्या पातकांचो उडास धरिचो ना. पातक पुसून काडटा म्हळ्यार हांव सांगता तुमकां, इस्कॉलान टिचर ब्लॅक बोर्डान बरयता न्ही गी. सांजेर भुरगे बरें नितळ करतात, दुसरे दिसा टिचर प्रत्येक ब्लॅक बोर्डार बरयता. आतां टिचरे कडेन ती सारी तुवें काल हें बरयलें म्हळ्यार टिचरीक उडास आसता? देव म्हणटा, कुमसारीन तुवें सांगली हर एक पातकां ब्लॅक बोर्डारल्या पातकांतले बरयल्ले बरी हांवें पुसून काडल्यांत, आनी मुखार हांव तुज्या पातकांचो उडास धरिचो ना. आयजाया चॅप्टर 43:25 हांवें तुजीं पातकां मोडां बरीं फासलायल्यान, धुरे बरीं भिजुडल्यान. राती मोडां आसलीं गी, सकाळीं खंय गेलीं? आतां मोडां इल्ले खिना भितर खंय येतात तीं? आमकां गोत्तू ना. आमची पातकां देव म्हणटा, तुजीं पातकां हांवें मोडां बरीं फासलायल्यान, धुरे बरीं भिजुडल्यान. सकाळीं धुरी पडली गी, खिना भितर ती नंबयस जाली, खंय गेली? पूण देव आमची पातकां बक्षिता आनी विसरता. आमी आमची पातकां कुमसारीन सांगता, हरी एक उडास दवरता. कित्याक? वाय? हांव कुमसारीन बसता. हांव तुमकां आज एक व्हडा भावा वरीत सांगता, हांव कुमसारीन बसता. तुमी येतात, तुमची सकड पातकां सांगतात. म्हजे थंय पाताक नातलें तर तुमकां हांव खंडन करता आसलो. खंडन म्हळ्यार आय वूड हॅव कंडेम्ड यू. अशें गेलें गी. एका पिरगजेंत एक पाद्र्या बसलो, प्रायवंत. पिरगजीचे लोक कुमसारेक येताले. कुमसारेक येवन, फादर हांवें सोरलां. ओके. मागीर आनी ताच्या चिक्के व्हड सांगलें, ताच्या चिक्के व्हड सांगलें, अशेंच. म्हळ्यार ताच्या लोक गेल्ले पुरो पातकां तरी ते करतना हरले सकड पिरगजगारांक 7 वर्सांनी कळलें गी आनी एंत पाताक सांगलें म्हणून. हें एक तमाशेक हांवें सांगलें भावान आनी भयणीनो.
तुमी कुमसारेक येता आसतना तुमचीं पातकां आनी म्हजीं पातकां कांय विंगड गी, म्हाका राग येना गी, म्हाका मोसोर जायना गी, हांव कोटे कोटे उलयना गी. आय बिकम मोर हंबल. हांव आनीक खालतो जाता. म्हाका देवा लागीं तुमचे बसत विनंती करूं. म्हाका आनीक कित्याक म्हळ्यार तुज्या की हांव व्हडलो पातकी म्हणले बरी म्हाका बगप येता आनी देवाच्या नांवान तुमकां बगसूं म्हाका सलीस जाता. जर तर तुमी हांगासर बसलीं सगळीं हरी एका कुमसारीन देवान पुरा पातकां पुसून काडलीं तर हंकारान भरता आमी न्ही गी. आमची तरणाटपणाची पातकां उडास येताना आनी एकल्या भावा पळयता, ओ ताणें केल्लें पातक हांवें केलां देखून हांव ताका बक्षितां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून द मेमरी ऑफ द सिन कीप्स यू हंबल ऑलवेज, कीप्स यू हंबल. देखून आयचे दिसा आमी पाद्रेबान सांगलें म्हाका 10 उपदेशा विशीं आनी पातका विशीं सांग म्हणून. म्हाका पातका विशीं उलोवंक भिरांत दिसता. म्हाका पातका विशीं त्या आबाक पळय पातका विशीं आयकूंक भिरांत दिसता. म्हाका पातका विशीं उलोवंक भिरांत दिसता. पूण एक गजाल हांव तुमच्या दोळ्या मुखार दवरतां. ह्या पवित्र पुस्तकांत जांकां पातकाची खांतवणी आशिल्ली ते मात्र ग्रेस्त देवाच्या कृपेन वाडत वाडत आनी तांचें नांव आजून उरलां. द सेन्स ऑफ सीन, द सेन्स ऑफ सीन. पळया, आवय बापायक सांडून 2 सांडून पयिल्लें जेजूचो पाटलाव केल्लो पेद्रू वयगी. पयिल्लें आजाप ताच्या दोनीन भरून मासली देखुल्लो कोण? पेद्रू. पयिल्लें उदका वयर चलुल्लो पेद्रू. उपरांत पयिल्लें तूं देवाचो पूत क्रिस्त म्हणून परगट केल्लो पेद्रू. जेजू सांगता गेत्सेमनी मोळ्यांत इतर कडेन मागणें सांगता लागीं आशिल्लो पेद्रू. जेजू खातीर सुरी काडिल्ली पेद्रून. जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वेळार धांवन नसून फोंडा भितर पयलें रिगुल्लो पेद्रू. जेजूच्या पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत उबे रावन 3 घंटे भाशण ताणें केल्लें आसा. 3000 लोक एकाच दिसा ताणें बाप्तिस्म घेतलो. पयलें कोणें? पेद्रून. जेजूच्या नांवान हांव तुका सांगता म्हजे लागीं भांगार आनी रुपे कांय ना. जेजूच्या नांवान उठ आनी चल म्हणून पयलें आजाप केल्लें कोणें? पेद्रून. जेजू बरी कुर्सार मोरोंक पयल्लो कोण? पेद्रू. पयल्लो कित्याक सांगा? कित्याक तो पयलो? वाय इज फर्स्ट इन एवरीथींग? ग्रेट सेन्स ऑफ सीन. ही हॅड अ ग्रेट सेन्स ऑफ सीन. ही पथकाची खांतवणी ताजे भितर कितली आशिल्ली गी. पयलें लूक चॅप्टर 5 मसलेची रास पळयलो ताका ताचें हांव फावो न्ही म्हणो जेजूच्या पांयांक पडून सोम्या म्हजे सरशिलो पयसर हांव एक पातकी. हांव एक पातकी. द ग्रेट सेन्स ऑफ सीन. उपरांत गेत्सेमनी मोळ्यांत न्हिदुल्लो वय जाल्यार जेजूच्या फाटल्यान गेलो आनी कोंबो सात घालतना गळगळ्या रडलो. द ग्रेट सेन्स ऑफ सीन. उपरांत पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत मोगाळ भावन आनी भयणीनो तिबेरिया सरोवरांत तो मासली धरतालो. जेजून ताका सांगलें, सिमोन जॉनाच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी. त्या वेळार 3 फावटी म्हणटाना 3 फावटी रडलो तो. रडलो. ग्रेट सेन्स ऑफ सीन. ज्या मनशाक काळजांत पातकाची खांतवणी चड दसता आनी सोम्याक लागीं येता तो हर एक फावटी ग्रेट जाता. देखून आयच्या दिसा आज हांव तुमकां पातकाचे खांतवणे विशीं वा काले म्हणटात गिल्ट फिलिंगा विशीं हांव सांगूंक वचना. पूण आमचे भितर एक हांव पातकी हांव म्हणलें भगाप आमचें थंय आसल्यार आमी कालते जाता. हांव देव आमकां वर्त करता म्हणलें विशीं तुमकां हांव सांगूंक येता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू. मगचे न्हू पेद्रूचें
पयलें नांव कितें? सायमन न्ही गे. सायमन म्हळ्यार कोत्ता गे तुमकां कितें म्हणून? सायमन म्हळ्यार शेड माती, लूज माती. आपणे उदका संग आतां वळोन येता ताका लूज माती, शेड माती. सायमन, तूं शेड माती आल्या सिमांव तुका हांव खडाप म्हूण आपयता. पेद्रू, तूं लूज माती न्ही आनी कितें खडाप. पेद्रू म्हळें. पळया, हांव एक गजाल तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. लूक चॅप्टर 5 हांव वाचता. कोणी म्हणी बायबल हाडला की तुमी उक्तें करा. लूक चॅप्टर 5 वर्स 4. ताणें उलोवन जातत सिमांक सांगलें, 2 गुंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक तुमची जाळां देवया. तळ सिमांव म्हणालो. सिमांव, तो सिमांवत म्हणा. उपरांत सिमांवन दाळां घाली. सिमांव मतीन चिंता, सगळी रात एक मासली मेळोना आनी दिसाक आमकां मासली मेळटा गे. आनी तो भितर भितर म्हणटा, सिमांव मतीन चिंता, तूं आचारी, हांव मोगोर. तुका खालें वता मासली धरचे विशीं? तुका कितलें कळीत आसा मासली धरचे विशीं? जाल्यारी तुवें काल म्हजे सासूमांयक गूण केलाय न्ही गे. जाल्यारी काल तुवें सक्कड आयिल्ल्या लोकांक आपणून गूण केलाय न्ही गे. तुजें थंय कितें आसा देखून हांव कितें करतां, तुज्या उतराक जाळ देवयतां. जेजून म्हणली जाळां देवया. हांव एक जाळ देवयतां. ताणें एकच जाळ देवयलें. जाळ देवयलें ताची जाळ पिंजोंक जालें. आनी तें पळोवन लूक सुवार्थेकार म्हणटा, पळया 8 वर्स 8 पळया. सिमांव आसलो. हें पळोवन सिमांव पेद्रू जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो. कोण पांयां पडलो? सिमांव पेद्रू. वेर इज पेद्रू? वेर इज सिमांव? जेन्ना पदकाचे हांव पदकी, हांव म्हजे थंय कांयच बळ ना, हांव कितेंच न्ही म्हणलें बोगाप येता. तो दोनी सिमांव पेद्रू पांयां पडलो. सिमांव पेद्रू. ओके. आतां जेजून म्हाका लोक कितें म्हणटात म्हणटना, तूं क्रिस्त देवाचो पूत म्हणलें सिमांवन गी पेद्रून. हॅलो, पेद्रून सिमांवन न्ही. आतां सक्कड 12 जण शिस दोनीर आशिल्ले. एकल्यांनी रिस्क घेवन उदकाचेर चलोवंक. सोम्या हांवूय उदकाचेर चल जंय म्हणलो. उदकाचेर चलोवन गेल्लो. पेद्रू की सिमांव? पेद्रू. बुडुल्लो सिमांव. गेसेमनी म्हळ्यांत न्हिदुल्लो सिमांव गी पेद्रू? सिमांव. पेद्रू न्ही. उज्या मुखार बसून 3 फावटी जेजूक नेगार केल्लो सिमांव गी पेद्रू? सिमांव. आनी कोंबो सात घालतना गळगळ्यां रडलो. पेद्रू गी सिमांव? पेद्रू. समजलें गे तुमकां? देखून हांगासर सिमांवची 2 परतेक जेजू जिवान दमतना मेल्ल्या उपरांत तो मासली धरून गेलो. मासली धरून गेल्ले कडेन 6 जाणांक शिसांकी आपोवन येलें ताणें. जेजू तिबेरिया तडीर आसा आनी जेजून आपयलें. थंयसर उज्याचेर मासली आसली, भाकरी आसली, उंड आसलो. जेजून मोडलो आनी ताका जेवतना विचारलें, तुवें 3 दीस 3 फावटी उज्या मुखार बसून म्हाका सांगिल्लें तो कोण म्हूण हांव नेना म्हूण. आतां सांग म्हाका. पेद्रू म्हणलें, नांव तर काडूना. सिमांव, जोनाच्या पुता, तूं म्हजो? वेर इज सायमन देन? खंय आहा सिमांव? वेर इज सायमन? भावन आनी भयणीनो, देखून सिमांव जोनाच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी. म्हजे थंय आनी तुजे थंय सक्कळां थंय एक पेद्रू आसा, एक सिमांव आसा.
जेन्ना तुका हांव पत्की हांव म्हजें थंय मस्त उणेपण आसा म्हणलें बगप तुमच्या काळजांत उद येता तवळ तुमी सिमांव आनी हांव सिमांव नटल्यार हांव प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू. आतां हांगासर आमचे मिन्नीबायचे जाकोबाचे विशय हाडया. जाकोब एक राती देवा कडेन झगडता वय गी. उत्पत्ती ग्रंथ 32 वर्स 23 देवा कडेन झगडता केदाळा म्हळ्यार जाकोबान ताच्या व्हडा भाव एसावाचे आशिर्वाद सोर्न काडले आनी दवलो आनी थंय ताच्या मांवा लागीं हार हाडून थंय आसलो तो. 20 वर्सां जाताना कांतोवंक सुरू जालें. दाविदा कांतोवंक सुरू जालें पळय म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांचो उडास धरनाका ताका कांतोवंक सुरू जालें आनी 20 वर्सां उपरांत तो म्हणटा हांव फाटीं येता, म्हजें दट्टूक मेळ्ळें जंय, हांवें ताका मोस केला, हांवें ताचें आशिर्वाद सोर्न काडलां, या हांव फाटीं येता. ताच्या बायलेक भुरग्यांक सगळ्यांक घेता आनी फाटीं येताना वाटेर देव ताचे सांगाता झगडता झगडता. खंयचें झगडें ताचेर झगडचें कोणें, ताचे लागीं झगडचें कोणें. देव खंय म्हणे झगडचें आसा. मागीर पांत्या पोर जाताना ताच्या पेंगटाची कीळ सुकली आनी ताणें घट्ट धरलें ताचे लागीं झगडें करतल्याक आनी म्हळें तुवें म्हाका बेसांव दिनाटल्या शिवाय हांव तुका वसोवंक सोडिचो ना म्हणलो. आतां सांगा म्हाका माय फ्रेंड्स खंयचें झगडें. आमचे भितर 2 जाण आसात न्ही गी. एक कोण, एक सिमांव, एक पेद्रो. एक गजाल सांगता. एक रैत आसलो ताचे लागीं 2 पेटे आसले, एक काळो आनी एक धवो. हो रैत कितें करतालो, दोगां पेट्यांक एक आंपान कट्टे व्हरतालो एक पटी आनी लोकांक एकठांयतालो. ते कोंब्या काटान कशें बेट्ट मारतात पळय, लोक कितें करताले बेट्ट घालताले. आज धवो विन्न जाता म्हणून तो झगडें करूं लायता. आज काळो विन्न जाता. सो थोडे धव्याचेर थोडे काळ्याचेर बेट्ट मारतात. बेट्ट मारता मारता थोडे पटी धवो विन्न जाता, थोडे पटी काळो विन्न जाता. थोड्यांक पयशे मेळटा, थोडेच पयशे होगडायतात. आतां दोगी पेटे रयताचे. आमच्या गांवांत पळया एक पेटो जोर जाल्यार तो मरता पर्यंत तो जोर आसता, तो सोलवो ना. उरले पेटे परत ताका पळोवन भियेतात. पूण लोकांक भारी टेन्शन, अरे हाच्या पेट्या पैकी एक कशें म्हणून. एक दीस एकलो गेलो, विचारलो धनिया तुजे 2 पेटे आसात वय, पूण एक पटी धवो विन्न जाता, एक पटी काळो विन्न जाता, हें कशें गे म्हणून. ताका ताणें म्हळें आळे कोणे विन्न जायचे म्हणून म्हज्या मतीन तशें हांवें निर्धारीत करचें. जर तर धवो विन्न जायचे तर हांव काळ्याक उपाशी घालता, ह्या हप्त्यांत उपाशी घालता. काळो विन्न जायचे तर धव्याक उपाशी घालता, ताका शीत दिता, तो नॅचरली विन्न जाता. आमचे भितर 2 पेटे आसात, एक काळो आनी एक धवो. निरंतर झगडें. तूं खंयच्याक शीत दिताय तें विन्न जाता. तूं खंयच्याक शीत दिताय, खंयच्याक खान दिताय तें विन्न जाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून जाकोब ते राती ताचे भितर आसलें एक धवो पेटो आनी एक काळो पेटो झगडे करता. आतां बाबा लागीं गेल्यार आफ्टर 20 years तो म्हाका कांय मारीत गी, तो म्हाका बक्षीत गी, तो म्हाका म्हज्या बायले भुरग्यांक भायर घालीत गी, वा ताणें म्हजे कडेन राजी जायचे गी, हांवें ताचे कडेन राजी जायचे गी. आतां सांगा म्हाका जाकोबा भितर मात्र रेसलिंग न्ही, आमच्या हर एकल्या भितर आसा गी ना. एका मनशा कडेन बॉक्साने मागोवंक 1000 पटी चिंतात गी ना. बक्षूंचे गी नाका गी, ताणें इतलें म्हाका दुखयलां, म्हाका हांव बक्षिना. आनी एक पटी म्हणटा व्हडना जेजूच्या नांवान तूं बक्षी.
Friends, the wrestling is not only between God and Jacob, the wrestling is within ourselves. हे झगड्या पळय आमचे भितर मोगाचें न्हू. आतां आमचे कितलीं जाणांक बसल्यांत आमची आदली पातकां आनी आतांची जिनी झगडे मारनांगी. चिंता देखून तो देवा लागीं झगडलो मनशाकी ताचे भितर ताणें झूज मांडलें आनी निमाणें पळया ताचे भितर आसलो दोवो पेटो विण जालो. ताचे भितर आसलें पेद्र पोवन विण जालें. कित्याक म्हळ्यार तो ताचे लागीं एकलो म्हणटा तूं मागा नाका बेसा बॉक्साने मागा नाका. तूं भावा लागीं कित्याक बॉक्साने माग जाय. तुका बेसांव दिलां बाबान. कितल्या जाणांनी तुमी पेद्रू तो नाटक पळयला. झुजू नाटक पळयला. झुजू पेद्रू न्ही गी ते निनासम क्रिस्तोफर निनासम आनी कळ्ळें जायत्या पिरगजांनी कळ्ळें हेंच झुज आमचे भितर हेंच झुज. कुमसाराक येचेंगी नाका. त्या पाद्र्याबा कडेन गेल्यार कितें म्हणटा कोण ना. ह्या पाद्र्याबा कडेन गेल्यार कितें म्हणटा कोण ना. एक धाकटो भुरगो कुमगार जालो ताका. कुमगार जाल्ल्या मागीर कुमसारी गेलो. पाद्र्या दिंबी घालून थंय बसून मागण्याचो वो दिंबी घाली. पाप हाका कितें गोत्त ती 10 उपादी सांगूंक सांगले पळय म्हाका ते पुरो सांगून गेलो. आनी तांतू प्रद्वार करिनाका म्हणा आपणे. हो पाप म्हणलो हांवें प्रद्वार केला. धाकटो मोरनेचो ते दळमसरी आयकोन तालो रेडींत चुम्म जालें पाद्र्याबा. अरे आनी घरा वचून मम्मी कडेन विचारला पाप विचारला हें कितें. ते मम्मीन सांगलां ताका तें म्हळ्यार मांडो सकल करून पांय वयर कर रावचें म्हण. हो मस्त बटी रावला तशें इस्कलांत खंय पुरा. पाद्रा बट सांगलें फादर हांवें प्रद्वार आदारलें. पाद्रा भितर भितर आसूंक घायली येदे धाकटो भुरगो आसा. हांव आतां हांगा मुखार तुका आदार दाखयता म्हणलो. जायत म्हणलो पाद्र्याक. मांडो सकल करून पांय करून रावलो. एक कुमसारी कितली लांब लायन आसली पळय क्रिस्मसाक बोडली मायनी पुरा. एकली म्हणाली खोल भयंकर पाद्र्या बाबा हे ते ल्हानच्या भुरग्याक हांगासरूच इतलें प्राजीत दिता तर मागीर आमची गत घाली म्हण गेलींत पाप कोणी येवनात कुमसारा. हर एक पडी वेचीक पूत कुमसार जाल्लें व्हडलें न्ही भावन आनी भयणीनो. वेचीक पूत त्या दुकराच्या गुडांत उठोवंक मन करता पळय हांव आतांच उडतलो. ताणें 100 दीस कांय उडास केला. येचेंगी नाका गेल्यार म्हाका बापूय कितें करतलो. म्हाका घेतलो गी म्हाका बक्षिता गी. This is the wrestling between within us ourselves, the good and bad. देखून आमचे भितरलें पेद्रू पोवन केदाळय जिक जय. आज हांव कुमसारा विशीं सांगना तुमकां तुमकां गोत्ता तें. ताच्या उपरांत सीन ऑफ डुईंग नथींग म्हणलें कॉन्सेप्ट आसा. ते कॉन्सेप्ट तुमच्या मुखार दवरता. एक गीत आमी म्हणया. एक गीत आमी म्हणया. ब्रदर ते गीत रेडी करता आसतना मगचें न्हू आज पळय एकलो ह्या जाका कडेन गेलो. फादर म्हाका बोगनांनी बगसूंक जाता. तुमकां पळया तुमचो शेजारी आसा बोगनांनी बक्षिता हांव ताका वडना ताका बक्षिता मोतीन बगसूंक जाता. पूण मुखार मेळटना हांवें तुका बक्षिलां हात धरन बॉक्सांनी मागोवंक जाता. बोगनांनी हांगा आराधनांत तुमच्या दुखेल्या बक्षी म्हणटा वय हांव दुखेल्या बक्षिता हांव म्हज्या भावाक बक्षिता म्हज्या शेजाराक बक्षिता म्हणटा. पूण मुखार मेळटना फिजिकली पटलून धरूंक जायना. कित्याक काळजांतून बगसूंक जाता म्हाका कुडीन बगसूंक जायना. सांगा केदोळ पर्यंत ही कूड तुमची म्हूण तुमी चिंतात तेदोळ पर्यंत तुमकां बगसूंक जायना.
देवाक हें कळीत जालें देखून देवूत आमच्या कुडी भितर आयलो आनी म्हजी कूड ताजी कूड ताणें करून घेतली. हें बघप तुका वचत जाल्यार ताची कूड ही जेजूची कूड, म्हजी कूड ही जेजूची कूड आमकां पटलून धरून बगसूंक सलीस जाता. पळया हें चिंतप दवरा मतींत. देवा गोत्त आसा तांच्या कुडीन तांकां बगसूंक जायना देखून म्हजीच कूड म्हज्या पुताची मांस आनी रगत तांच्या कुडी भितर घालता. जो म्हाका सेवता तो म्हजे वरवीं जियेता. तर आतां हांगा बसलीं तुमी, कोणाची कूड, कोणाची मोत? हां, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. एक गीत आमी गावया ब्रदर. जॉर्दनेचे अल्तडी, जॉर्दनेचे पलतडी, जॉर्दनेचे अल्तडी, जॉर्दनेचे पलतडी. कैसराव असल्यारी, कैसराव गेल्यारी, कैसराव असल्यारी, कैसराव गेल्यारी. देवा तुका सदा कलते जातेले, देवा तुका सदा कलते जातेले, देवा तुका सदा कलते जातेले, देवा तुका सदा कलते जातेले. सर्वेस पोरा तुका सांडिना, सर्वेस पोरा तुका सांडिना, अन्य देवाक मानिना, अन्य देवाक मानिना. कित्याक म्हळ्यार तुवें आमकां सोडयलाय, कित्याक म्हळ्यार तुवें आमकां सोडयला. गोपान तुज्या मोगान आमकां वागयला, गोपान तुज्या मोगान आमकां वागयला. हांव आनी म्हजें घराणें, हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले, देवा तुजी सेवा करतले. जॉर्दनेचे अल्तडी, जॉर्दनेचे पलतडी, जॉर्दनेचे अल्तडी, जॉर्दनेचे पलतडी. कैसराव असल्यारी, कैसराव गेल्यारी, कैसराव असल्यारी, कैसराव गेल्यारी. देवा तुका सदा कलते जातेले, देवा तुका सदा कलते जातेले. देवा तुवें आमकां बोगशिला, देवा तुवें आमकां बक्षिला. दया दाखोवन आमकां सांबाळ्ळा, दया दाखोवन आमकां सांबाळ्ळा. बसयलेल्या गांवाक आमकां पावयला, बसयलेल्या गांवाक आमकां पावयला. दुस्मानांत तुवें आमकां निवारला, दुस्मानांत तुवें आमकां निवारला. हांव आनी म्हजें घराणें, हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले, देवा तुजी सेवा करतले. जॉर्दनेचे अल्तडी, जॉर्दनेचे पलतडी, जॉर्दनेचे अल्तडी, जॉर्दनेचे पलतडी. कैसराव असल्यारी, कैसराव गेल्यारी, कैसराव असल्यारी, कैसराव गेल्यारी. देवा तुका सदा कलते जातेले, देवा तुका सदा कलते जातेले.
सर्वेस पोरा तुका सान हाडटा सर्वेस पोरा तुका नाव हाडटा उपकार तुजो भाव उठता उपकार तुजो भाव उरता तुज्यो आज्ञा आमी मानून घेतल्या तुज्यो आज्ञा आमी मानून घेतल्या तुझे उपादेश सदा पाळतेल्या तुझे उपादेश सदा पाळतेल्या हांव आनी म्हजे घराणे हांव आनी म्हजे घराणे देवा तुजी सेवा करतले देवा तुजी सेवा करतले चोरतणेचे आलतोडी चोरतणेचे पलतोडी चोरतणेचे आलतोडी चोरतणेचे पलतोडी कैसराव असलरी कैसराव गेलरी कैसराव असल्यारी कैसराव गेलरी देवा तुका सदां करते जातेले देवा तुका सदा करते जातेले देवा तुका सदां करते जातेले देवा तुका सदा करते जातेले देवा तुका सदां करते जातेले देवा तुका सदा करते जातेले Praise the Lord. अर्गान जेसू अर्गान जेसू, उगडाप जेसू उगडाप जेसू, स्तुती जेसू स्तुती जेसू, महिमान जेसू महिमा जेसू बशा सगळी रात जाकोब झगडे भितरले भितर झगडे आनी ताचे भितरले पेद्रुपोन जिखले आनी दुसरे दिसा सकाळीं उठता आनी भावाक मेळोवंक येता भावाक मेळोवंक येता आसतना कितें जाता पळय जाकोब तांच्या मुखल्यान गेलो आनी आपल्या भावा लागीं पावतना 7 फावटी धरणीर सोर पडोवन ताणें ताका नमस्कार केलो एसावाक कितले फावटी 7 फावटी एक फावटी बॉक्साने मागिल्ले न्ही ताणें आनी पूण येसाव ताका मेळोवंक धांवन आयलो आनी ताका आपले वेंगेन धरून ताका उमो दिलो आतां तांकां बोगनांनी मात्र बोगसूंक जावना तांकां कुडींत पटलून धरून बाबावांक बोगसूंक जालें जालें पळया मोगचेनो जेजूक पीड आयल्या गी एक दीस एक शेळ ताप तकली पडापड कांय येवना म्हूण दिसता नाटल्यार आज जेजू आनी शीस मिसावांक वचोवनात जेजूक सकाळीं उठ्ठना तकली पडापड आसली म्हणून तूं बरें येते आसलें कोणा ताप आयिल्लो 4 दीस म्हणून बरें येते आसलें कोणा वो ताका पेंकट दूख आसलें जेजूक पिडा येवंकूच ना गी हां रे कितें म्हणटा विन्नी बाय पिडा येवंकूच ना वाय आमी आज इतली पवित्र आसलेली आमकां पिडा येता की ना जेजू कित्याक पिडा येवना आमकां कित्याक पिडा येता मोगचेनो पळया 3 पिडा आसात एक पिडा दैहिक म्हळ्यार कॅन्सर एड्स ताप तकली पडापड पाड दूख पेंकाट दूख हे बरं आमचे कुडी तेमचे न्ही गी दैहिक पिडा नेक्स्ट पिडा आसा मानसीक पिडा म्हळ्यार कितें हांगाची आमची एक सीर कांय पाड जाय जाल्यार जालें आमी वस्तूर नासतना रस्त्यार भोंवता नाका जाल्यार उलयता आमी आमकांच कितें करता फातरांत उदकांत घालता उज्यान घालता कितें बरें करता मानसीक पिडा आनी एक पिडा आसा नैतीक पिडा म्हळ्यार कितें नैतीक पिडा म्हळ्यार एक चिंत्या एक 5 वर्साच्या भुरग्याचेर एकल्याच्यान अत्याचार केले
ती मानसिक पिडा आगी, दैहिक पिडा आगी, अनैतिक जे कितें अनैतिक म्हणचें आसा, जे मनशे थंय सडटा तेन्ना ताका मानसीक पिडा येता आनी दैहीक पिडाय येता. आमचे थंय जितलें अनैतीक सडटा तितले आमच्या कुडीक आनी आमच्या मतीक पिडा येतात. सांगा म्हाका, आमचे लागीं एक चुरमणी अक्रम अनैतीक म्हणचें ना गी? हां, आसा न्ही? चिंत्या, म्हाका कळीत आसा, एकल्यान गुप्ती कुनी केल्ली, गुप्ती कुनी केल्ली, ती ताका दसताली आनी क्रमेन तो मानसीक पिडेस जाल्लो. जें कितें अनैतीक आसा, मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पळया, हे कोरोना येदळा मस्तना हात धुताली न्ही गी, हात धुताली न्ही गी. थोड्यांक एक पिडा आसा, आमी आतां रावयलां, थोड्यांक एक पिडा आसा, उठतात, बसतात, हात धुतात, हात धुतात, हात धुतात, पांय धुतात, तोंड धुतात. कित्याक म्हळ्यार पिलातान हात धुल्ले, गोत्ता गी तुमकां? पिलातान हात धुल्ले, ह्या मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय म्हणलें. पूण आतां 2000 वर्सां संपल्या उपरांत आमी सत म्हणटाना कितें म्हणटा हांव? पोन्स पिलाताकाल ताका पिलाता तुवें त्या दीस हात धुलाय तुंत कारण. आमी कितले हात धुल्यारी आमचे अनैतीक कितलें आसा पळय, ती बॉक्सान आसतना आमकां मोतीची आनी कुडीची भलायकी मेळ. आतां सांगा म्हाका, जेजू लागीं कांय म्हणी एक चूर म्हणी अनैतीक आसलें गी, देखून ताका पिडा येवना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून आज आमी इतलेंच चिंतिचे, आज आमी इतलेंच चिंती जाय. जाकोबाक अनैतीक जावन अक्रम करून ताणें बेसांव घेतलें, देखून ताका कांत येतालें. दाविदान अक्रम जावन तें पाताक केल्लें, देखून मरता पर्यंत ताका ದೊಸ್ತಾಲೆ. ನಿನ್ನ ಪಾಪ ನಿನ್ನನ್ನು ಬೆನ್ನಟ್ಟಿ ಬರುವುದು, तुजे पाताक तुजी पाट धरून येतलें. देखून आमकां एक कुमसारीचो सक्रामेंत आसा न्ही गी, वचून देवा लागीं बक्षाने मागे जाय. मोगाचेनो आमी बरें म्हणटा न्ही, चिंतूना देखूना येदोळावे बोगुना असलो अपरमित मोग म्हणटा न्ही गी. हें बायबलांत आहा गी, आसा गी? खंय आहा? पेज नंबर, एक्झॅक्ट वर्ड्स. कोरिंथियन्स चॅप्टर 2 वर्स 9. कोरिंथकारांक बरयलें पत्र काडा, बायबलांतलें काडा. कोरिंथकारांक बरयलें पत्र आदेय 2 पयलें पत्र वाक्य 9. दोळ्यांनी देखूना, कानांनी आयकूना, मनशाच्या काळजांत रिगोवना, की तें सकट देवान तयार करून दवरला म्हणून आपणाचो मोग करतल्यांक. ಕಣ್ಣು ಕಾಣಲಿಲ್ಲ, ಕಿವಿಯು ಕೇಳಲಿಲ್ಲ, ಮನಸ್ಸು ಊಹಿಸಲಿಲ್ಲ ನೀ ನನಗಾಗಿಟ್ಟಿದ್ದನ್ನು. दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकूंक ना, मनशाच्या काळजांत रिगोवंक ना, की तें सकट देवान तयार करून दवरला म्हणून आपणाचो मोग करतल्यांक. वेचीक पूत ताणें चिंतूंक ना, पळयता म्हूण ताणें चिंतूंक ना, ताका बापूय पुता बरी घेतलो म्हूण ताणें भोगोंक सयतना, तो पाटी येताना बापूय कितें करता म्हळ्यार म्हजो बाप, तेणें येता म्हजो पूत येता म्हूण हांगा धांवता न्ही गी, कुल्ल्याडी खर्चाक वचून एक बरें मुस्तायकी आनी बाटांत एक चप्पल, मागीर आलू कास वचून एक मुदी हाडून येता न्ही गी. हॅलो, हां, म्हजो पूत एक नटले एक दीस फाटी येता म्हणून ताणें पयलेंच वचून कुल्ल्याडी खर्चांत हांव शर्ट हाडून दवरला, आळू कास हांव मुदी ऑलरेडी हाडून दवरल्या, आनी जम्मेन कोत हांव बरे शूज
आनी घरान दवरल्यात. तो पुताक पळोवन धांवना, ताणें पयलें ताय देखून चिंतूं ना, देखूं ना, येदोळ हांवें भोगोवना. देव आपणाचो मोग करतल्यांक कितें सकट ताणें तयार करून दवरल्यान म्हणून. वेचीक पूत घरा येवन बाबा लागीं म्हणटा, बाबा गुलामाच्या एकल्या बरी म्हाका लेख. बापायन ताका गुलामा बरी लेखलें गी ना न्ही. आतां म्हाका सांगा, हांव तुमकां अनाथ बरी सोन न्हू? हॅलो, वचना म्हळां जेजून कोण अनाथ सांगा? हू इज एन ऑर्फन? जाका बापायची वळख ना, जाका आवय बापूय कोण म्हणून कळीत ना, ती अनाथ वैगी. आमी अनाथ आहे हा ना न्ही? आमी अनाथ न्ही. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, केदोळ पर्यंत आमकां सर्गींच्या बाबाक अब्बा बापा म्हणून उलोवंक करूंक जायना, हांव देवाचो पूत आसा म्हणून म्हाका वळखूंक जायना, तवळ मुसरी हांव अनाथच उरतां. हांगासर तुमी बसर इतली जाणां आसात, कितल्या जाणां थंय पवित्रत्मा आसा हात वयर घाला. म्हणजे थंय पवित्रत्मा आसा म्हणून कितले जाण सांगतात? खरेंच आसा? आतां एक गजाल सांगता तुमचे लागीं, हें तुमकां इल्लें कठीण जायत, कठीण जाल्यार व्हडना. सदांय सांजेर तेर्स म्हणटात की, सकाळीं मिसाक येतात की थोडीं, हां सांजेर मिसाक येतात, तेर्स म्हणटात. सांत आंतोनीचें नोवेन करतात की, पाद्रे पियोचें नोवेन करतात की, सान लॉरेन्साचें नोवेन करतात की, बाळूक जेजूचें नोवेन करतात की. टेल मी, एटलीस्ट वन्स यू मेड ए नोविना टू होली स्पिरीट? सांगा म्हाका, एक दीस एका मागण्यान देवा म्हाका पवित्रत्मा दी म्हणून मागिल्लीं कितलीं जाणां आसात? देखून आमकां सूर्यो जाय की संद्रेम जाय? हा करेक्ट सांगा म्हाका, सूर्यो जाय की संद्रेम जाय? मोरी गर्भेस जाल्ली कोणा वरवीं? एलिझाबेथान देवाची स्तुती केली कोणा वरवीं? मरियन देवाची स्तुती केली कोणा वरवीं? तो सिमियोन प्रवादी देवाळाक आयिल्लो कोणा वरवीं? पवित्रत्म्या वरवीं, वय की न्ही? देखून म्हाका भावन आनी भयणीनो, एफेस घरांक बरयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 30 म्हणटा, देवाच्या पवित्रत्म्याचें मोन तुमी दुखय नाकात. देवाच्या पवित्रत्म्याचें मोन तुमी. आमगेर एकलो सैरो आयलो म्हण, तुमगेर एक सैरो आयलो म्हण चिंतया. आयिल्लो तूं, ताका स्वागत केलें, ताका च्या दिली, जेवण दिलें आनी ताका एक कुडान घालें. मागीर परतेक 2 परां आपयलें, जेवण तें परतेक कुडान घालें. मागीर सांजेर जेवणाक परतेक कुडान घालें. तो सैरो तुमगेर कितले दीस रावात? हा एक दीस रावत की? पवित्रत्मो सैरो गी परमनंट मेंबर. देन तुका क्रिज्म मेळटना मात्र पवित्रत्म्याचो उडास, मागीर पवित्रत्म उडास नंतर पेंतेकोस्ता दिसा एक दीस पवित्रत्म्याचो उडास, मागीर पवित्रत्म्याचो उडासच ना. वाय? मोरयेचो उडास सकाळी काडटाय, मोरी संद्रेम, सांत आंतोनी संद्रेम, सा लॉरेस संद्रेम, बाळूक जेजू संद्रेम, पाद्रे पियो संद्रेम. ते कोणातान उजवाड घेतात? पवित्रत्म्या उजवाड घेतात आनी आमकां दितात. मगचनो हे गजाल तुमचे लागीं सांगता, जे दोळना पर्यंत आमी पवित्रत्म्याक जाणा जायना, तवळ पर्यंत आमी अनाथ. कित्याक म्हळ्यार सांगचे आयका,
एफेस घरांक बरयलें पत्र आदी 4 वाक्या 30 म्हणटा, देवाच्या पवित्रत्मेचें मौन तुमी दुखय नाकात, कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची म्हूण कळी जावचे खातीर त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर घाल्या. तुमकां कोणा कडेन क्रिज्म मेळ्ळो उडास आसा? बिस्पान कितें म्हळें? घे मोर पवित्र आत्म्याची. यू आर सील्ड, यू आर सील्ड. आदी गोरवां आसतालीं, ती मस्त गोरवां न्ही गे. आतां म्हशी एकत्तलेक दिसतात, तांकां कितें करतात? दाग दवरतात न्ही गे, एक दाग दवरतात. लोंकडाचे तांबडे करून एक कानार घे, मांड्यार घे. दे आर सील्ड. आनी आमी म्हणटा मोस, ती आमची गाय म्हणटा हांव ना. आतां म्हाका क्लियर सांगा, इतली जाणांक बसयलीं तुमी, आमकां सर्गाक दार उक्तें करचें कोणें? सावी कोणाड्या? परते वाचता हांव तुमकां, आत्तां वाचयलें तें वाक्य. तुमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा, केदळा? तुमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची म्हूण कळी जावचे खातीर देवान त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुमचे वयर मोर घाल्या. आतां इट्स बी व्हेरी क्लियर द वर्ड ऑफ गॉड. खंय म्हणी पवित्र पुस्तकान बरयलां की पेद्रू तुमकां सर्गींच्या घरा भितर व्हरता म्हणून. हां, देवाचें उतर क्लियरली म्हणटा, तुमी आमी परवां सर्गीच्या दारार रावतना पवित्रत्मा म्हणटा, देवा आळे तुवें हाचेर मोर घाल्या ही म्हजी, आळे ताका घे. पेद्रूचें कांय सरना, सांत आंतोनीचें, सांत तोमासाचें कांय सरना थंय. हांवें कांय सरना म्हणटा आसतना सा लॉरेन्सा बरी म्हाका कांय लिर बाजूंक म्हज्यान जायना. सा आंतोनी बरी देवाचें उतर प्रकट करूं म्हज्यान, तांची मजत आमकां जाय. पूण चडावत चडावत आमी संद्राक धरून रावल्यार जायना. सूर्य पुक्क जाल्यार सूर्य पुक्क. देखून आज तुमकां क्लियरली सांगता मोगाळ भावन आनी भयणीनो, खोटे जावन अशें तुमी तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर बरो जावन असो सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्मो दिना जायत. हॅव यू प्रेड टू द होली स्पिरीट, लॉर्ड गिव मी द होली स्पिरीट. जाक्यो आमी म्हणटा तो मोटवो आसलो, इज शॉर्ट इन स्टेचर. खाली मोटवो म्हळ्यार कुडीन मात्र मोटवो न्ही. ताणें कोणाक म्हणी दिल्लें गेदोळ म्हणसरी दान, हातूय मोटवो. कोणाक म्हणी ताणें घरा आपयल्लें की जेवंक, मोनूय मोटवें. कांय हेरांक खंय मोग आसलो की ताका, मोगान ती मोटवो. दोळ्यां ती शॉर्ट सायटेड, शॉर्ट हँडेड. यू सी, देखून एक मनीस आसलो धर्मचे कृत्य पुस्तक, तो इजडो. विन्नीबाई, तो इजडो म्हळ्यार कालें युनक. युनक म्हळ्यार अनप्रोडक्टीव न्ही गी, म्हळ्यार तो दादलोय न्ही स्त्रीय न्ही. तो इजाया प्रवादाचें पुस्तक वाचतालो आनी ताका समजनातलें. हांगासर इतलीं जाणां बसल्यांत, तुमकां ह्या पुस्तकांत बरयल्लें सक्कड कितल्या जाणांक समजता? हां, तर सकडे इजडे येता जाल्यार हांगा. Isn't it true? When Holy Spirit comes, जेन्ना पवित्रत्म येता तेन्ना तुमकां सगळीं स्वता कळली जातली. आतां हांगासर बसली हांव आनी तुमी पुराय इजडीत जाल्या. कित्याक? हांवें वाचल्लें म्हाका समजना, कित्याक म्हाका पवित्रत्म ना.
कितल्या जाणांक पवित्रत्व आयिल्लो कळटा आनी गेल्लो कळटा. त्या दीस क्रिस्मा दीस एक दीस बिस्पान घेया मोर पवित्रत्म्याची म्हणल्या मागीर आतां 50 वर्सां जाल्यां थोड्यांक. त्या दीस आयिल्लो पवित्रत्म आजून तुमच्या काळजांत आसा म्हणून तुमी वयर हात घाले की फटी मारनाकात. कित्याक म्हळ्यार हांव तुमकां गजाल सांगता, दाविदान पाताक केलें, पवित्रत्म ताका सोन गेलो. तो म्हणलो किर्तन 51 तो कितें म्हणटा, देवा तुज्या नदरे वयलो म्हाका पयस करिनाका, तुजो पवित्रत्म. आतां सांगा म्हाका, सावलाक तेसतम्यान म्हळें, सावला सावला कित्याक तूं म्हाका धग दिताय. तुका हो ताळो आयकताय, तुका हो ताळो आयकताय. The Holy Spirit is groaning in pain within you. पवित्रत्म आमचे भितर दगदता, कश्टता. कित्याक यू डोंट रिमेंबर हिम, यू डोंट रिमेंबर हिम. जर तर जेन्ना हांव देवाचो पूत म्हणून वळखता, मोगाळ भावन आनी भयणीनो, चवळ द ग्रेट सेन्स ऑफ sin will enter in my mind and Holy Spirit convicts you. पवित्रत्म आयिल्ल्या वेळार आमकां पातकाची समजणी कितें म्हणून शिकयता, जागयता न्ही गी, जागयता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आमी देवाची भुरगीं. कितलीं जाणां वळखता तुमी देवाची भुरगीं म्हणून? डू एग्री? ताळणी पळया, मनशाक येवची ताळणी. फस्ट जेजू आयली ताळणी खंयची? फातर आसले उंड करचे न्ही गी, ती ताळणी न्हयत न्ही. येदोळ मनसरी हांगासर आमकां सैतानान इतल्या अंधकारान दवरला म्हळ्यार हांगासर बसलेली आमी 50, 60, 70 वर्सांची आसात तुमी. वर्साक एक देवाचें उतर म्हणी शिकल्यात तर येदोळ कितल्या उरते? म्हाका आनी तुमकां धਰਨ कितली देवाची उतर उडास येता सांगा. एक देवाचें उतर आमकां उडास उरना म्हळ्यार कारण इतल्यांत हांव देवाचो पूत आनी दूं म्हूण हांवें वळखून घेवना. कित्याक म्हळ्यार लूक चॅप्टर 4 देवाचें उतर क्लियरली म्हणटा. पळया, तुमी वाचूं ना आमी, काडा लूक चॅप्टर 4 वाक्य 3. तवळ देंवसरान ताका सांगलें, जर तूं देवाचो पूत तर. व्हॉट इज अ चॅलेंज? तूं देवाचो पूत वय तर मात्र तूं फातर आसले उंडे कर, नाटल्यार करिनाका. जर तूं देवाचो पूत वय तर. हें कोणी चिंतूना. परत तो म्हणटा, जर तूं देवाचो पूत वय तर ह्या शिखरांत हांव सकला उडी मार. जेजूक देवाचो पूत जावंक जाय आसलें वय गी न्ही. देखून जेजून त्यो दोनी ताळण्यो जिखल्यो. ताका एक चूर फाताक करूं नाका आसलें. उपरांत जेजू परत विचारता पेद्रू लागीं, सिसा लागीं, म्हाका लोक कितें म्हणटात? हाची जबाब दिल्यो. पेद्रू एकलो म्हणलो, तूं क्रिस्त निजा देवाचो सैतानाक सोसून जावं ना. हें उतर म्हणलें पळय, सैतानाक सोसून जावना. ह्या संवसारांत कोणी देवाचो पूत वळखनात, कोणी वळखनात. आतां हो एकलो आनी पेद्रू एकलो गोत्ता हे देवाचो पूत म्हणटात. साडवायलें ताका, तूं तशें म्हणनाका. जेजून म्हणलें, हांव देवाचो पूत वय, पूण हांवें कुर्सार मर जाय. सोम्या, तें तुका भोगयना जावं म्हणलेंत. जेजू कितें म्हणलो? सैताना. पेद्रून म्हणलें न्ही तें. पेद्रूक म्हणलें न्ही जेजून. कोणाक म्हणलें? सैतानाक.
सैतान इतलो एक्टिव्ह आगी जेजून देवाचो पूत जावचें त्या मरिफात आमकां सगळ्यांक देवाची भुरगीं करून घेवचें सैतानाक नाका आसलें. देखून जेजून 5,000 लोकांक जेवण दितना सैतान आयलो, लोकांक साडवायलें, ताका राय करा, ताका देव करचें नाका म्हणलो. जेजूक इजिली राय जावं येता आसलें. लोक सकट आयले ताका राय करया म्हणून. जेजू राय जावंक मन नासलें, जेजूक देव जावंक मन आसलें, देवाचो पूत जावंक मन आसलें. आनी जेजू कुर्चार उमकळटा आसतना सैतान सोसूंक जायना. आतां सगळ्यांक तो देवाची भुरगीं करताले म्हणल्या इरादान तो दाव्या कुशीच्या स्वराक साळवायता आनी म्हणटा, तूं देवाचो पूत वय तर सकला. आतां ताळणी हाडली कोणे? सैतानान. लूक चॅप्टर 4 खंयच्या सैतानान म्हणलें की तूं देवाचो पूत वय तर म्हणून, तेच सैतान ताका साळवायलें आनी म्हणलो तूं देवाचो पूत वय तर सकला देव. जेजू मावन रावलो. जेजू कडलें स्वरान म्हणलें न्ही. नेक्स्ट लोकांक साडवायलें. अरे तूं देवाचो पूत म्हणटालोय न्ही, सकला देव पळय आमी फाती येता म्हणाले. जेजून तेकाय जाप दिवना. शिपायांक साडवायलें. आनी शिपाय म्हणाले, तूं म्हणटालोय न्ही गी 3 दिसांनी तें देवाळ मोड न्हू, घालताय म्हूण सकला देव पळया आमी फाती येता. शिपायांनी म्हणलें न्ही, लोकांनी म्हणलें न्ही, स्वरांनी म्हणलें न्ही. हें उतर कोणें म्हळें? कोणाक म्हणाय म्हणूंक लागलें. म्हणलें न्ही गी आतां जांचे लागीं देवाचो आत्मो ना तीं देवाचीं भुरगीं न्हय. जांचे लागीं देवाचो आत्मो ना तीं देवाचीं भुरगीं. Come on, ask yourself. देवाचो आत्मो आसा? तुमचे भितर आसा? Then why can't you remember one single sentence? सांगा म्हाका. Why can't you remember the verse of the Bible? Who is acting in you? एकलो बी ओंपीत गेलो आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें केलें. वय गी कोण सुकणें? हांगासर उंपलेलें बी तक्षण तुमच्या काळजांत रोबन अशें कान व्हरचें कोणें? सैतान कान व्हरता. देवाचें उतर तुमच्या काळजांत दवरूंक सोडिना. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर, देवाचो आत्मो तुमचे लागीं येताना तुमी पुरा देवाचीं भुरगीं जाता. हांव देवाचो पूत जाता. वय गी न्ही मगाड. देखून भुरग्यांक दिवचो उंडो सुन्यांक घालिनाय. जेजू म्हणालो न्ही हें उतर. तर कोण सुनी कोण भुरगीं? हॅलो. हर एक पडी आयतारा मिसाक तुमी येता आसतना, मिसाक हांव मीस भेटयता आसतना, यू हॅव द डिग्निटी ऑफ द चिल्ड्रन ऑफ गॉड. आमी देवाची भुरगीं. कीर्तन 2:7 म्हणटा, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला, तो म्हजो पूत आनी तूं म्हजी धूव. मोगशाण वेळ मिकवना. आतां जाल्यार मानून घे, हांव देवाचो पूत आसा, हांव देवाची धूव आसा. हांगासर इतली जाणां मलगडी आसात, माय पुरा भरून मायो आसात. सगळ्यांच्या हांगा पळयता हांव. अंकलाचे मनी कॅस पिकल्यात, आंटीचे कोणाचे कॅस पिकोवनात. हें कशें काय? मॅजीक जालें कशें काय? सोबी दिसाचें न्ही गी. संवसाराच्या नित्रेंत म्हजे कॅस पिकल्यात म्हणून हांवें कोणाकी कळना जो न्ही गी. हांव एक गजाल सांगता. आज तुमी कॅस उगयतना कितले कॅस जडले, मेजले, दांतोनीन कितले आयले मेजले तुमी, ते तूं मेजिनाय, काळे करताय. दॅट मिन्स
देवाचो पूत म्हूण तूं वळखून घेतल्यार तुका भितरली सोबाय इतले म्हत्वाची जाता की भायल्या सोबायेक तूं महत्व दिवंकूच दिनाय. तुवें सोबी दिसचे तुमी क्रिस्ताचे आरशे उक्त्या मुखा म्हळ्यार क्रिस्ताचे कितें महिमा तुमी प्रतिबिंबीत करी जाय. यू आर द मिरर्स ऑफ क्रायस्ट रिफ्लेक्टिंग हिज ग्लोरी. सांगा म्हाका आज म्हाका पळयले फादर जेजूकूच पळयले बरी जाल्या म्हणून किट्ट जण म्हणटात, वा तुमकां पळयल्या हा जेजूकूच पळयले बरी जाल्या म्हणून किट्ट जाणां म्हणूंक शकता. मगचेनो आमी देवाची भुरगीं देखून पाताक हांव उलोवना. दोनूच निमिशां देर इज ए कॉन्सेप्ट कॉल्ड सिन ऑफ डुईंग नथींग. तुमी कांय करनाटल्याक तुमकां शिक्षा दिवयेत की सांगा. तुमी कांय करनाटल्याक शिक्षा दिवयेत की. एकल्याक 5 नाणी, एकल्याक 2 नाणी, एकल्याक 1 नाणें. 1 नाणें दिल्ल्यान कितें केलें? पाड केलें गी काले म्हणी. बरें केलें गी. बरें करिना, पाडी करिना, ताका खंय घालें? कोण काळोखाच्या कुडांत घालें. थंय तो दांत किर्लितलो म्हळ्यार ताका दांत आसले म्हूण जालें. दांत किर्लितलो. ग्रेस्त मनशांनी ग्रेस्त मनशान लाजराक कांय कोट मारून भायर घालें. काले म्हणी बरें फोन केलें, बरें करिना, पाडी करिना. ग्रेस्त मनीस खंय आसलो? हां, कोणान. ओके. 5 देडयो तांणी तेल घेवना. तांणी कांय व्हड पाता केलें गी, अन्याय केलो गी, बरें केलें गी. बरें करिना, पाडी करिना, तांकां दाराच्या भायर घाली, तांकां दारां दंपली. कांय करूं ना पाप तांणी. ओके. ग्रेस्त मनशाच्या जायते पिकावाळ जालें, सगळें तुप्यान भरून दवरलें. ताणें कांय वायट केलें, सूख केली गी, पातक आसलें गी, कांय बरें करिना. ताणें दुबळ्यांक 4 सेर तांदूळ दिवं येता सुद्दां कोन्ना दिवना. बरें करिना, पाडी करिना. त्याच राती ताचो ओत्मो देवान खानवेलो न्ही. एक दीस टिचरीन अशें ते पाठ केलो आनी ओत्त पाठ ग्रेस्त पिश्याची ओपार आनी क्वेश्चन दिलें, आयचेच राती तुजें डॅश खान व्हरतलें. म्हळ्यार फिल इन द ब्लँक्स. आयचेच राती तुजें डॅश खान. म्हाका वाचून तिल्लें आसो गायलें डॅश खान. ताणें कालें बरयलें गोत्या तुका धैर्य आल्या दिसाक येम. जे मनीस बरें करिनात, वायटय करिनात, न्यूट्रल रावतात, दॅट इज कॉल्ड सिन ऑफ डुईंग नथींग. देखून हांवें कांय करूं ना, देवा मुखार तुवें रावन तशें म्हणूंक जावंकूच जायना. त्या बऱ्या समार्यकाराच्या ओपारींत तो आयलो पळय, सोराच्या हाती सांपडलो. पयली ताचीच चूक. त्या वाटेर ताणें एकसुऱ्यान येवन जमता गोत्त आसा, पयशे आन्न जमून गोत्त आसा, आनी त्या वाटेर ताणें येवन जमून कळीत आसून तो आयलो. त्या वाटेर चोर आसा म्हूण त्या गोत्त आसा, जिवाक अपाय आसा म्हूण गोत्त आसा, कळीत आसून तो आयलो. हांगासर आमी त्या पैनारा बरी, तो पैनारी रक्ताच्या हांतुळणार आशिल्लो, रक्तांत बुडिल्लो. याजक आनी लेवीत तेणे पाशार जाले. तांणी बरें करूं ना, वायटय करूं ना, तांचे विशीं कांय आमी बरें उलयना. आतां समार्या घरा आयलो, ताच्या गाडवार ताका तो घालता, ताका तेल आनी कालें पुसता, वायन. अर्थ कितें? तो बरो समार्यकार कोण गोत्ता की
जेजूच तेल आनी वायन म्हळ्यार कितें कोत्ता गे वायन म्हळ्यार येवकरिस्त तेल म्हळ्यार सक्रामेंत आनी ताका ताच्या गाडवार घालता आनी खंय व्हरता छत्राक व्हरता छत्र म्हळ्यार कितें छत्र इज नथींग बट इगजमाता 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 येवन म्हणटा हाका तूं बरें करून पळय आनी जर तर तूं कांय मनी हाच्या सडीत तूं ताचे वयर स्पेंड करताय तर हांव फाटी येवन ताणें कितलीं नाणयां दिलीं 2 नाणयां दिलीं 2 नाणयां म्हळ्यार कितें आमकां कातोलीक इगजमातेंत एक पवित्र पुस्तक आनी एक कितें आनी एक आपोस्तलांची ट्रेडिशन संप्रदाय आनी तो म्हणटा आनी तूं सडीत कांय खर्च करची जाल्यार हांव फाटी येतना जशें कुपान सोडून गेल्लो तो तुमी ताका कुपांनी फाटी येवचें पळय तो एक वागदान म्हणून येता म्हणटा हांव फाटी येता देखून तो फाटी येताना मोगाळ भावन आनी भयणीनो एकच आमी बरें करीचें नांतर बरें करनासतना वायट करनासतना न्यूट्रल रावल्यांक दे आर कंडेम्ड इटर्नली दे कॅनॉट बी सेव्ड इफ यू आर अ सिन्नर यू कॅन बी सेव्ड डोंट रिमेन न्यूट्रल इफ इट इज पॉसिबल डू गुड देखून आज हांवें जायते पातका विशीं उलोवना हांवें म्हळां आमी देवाचीं भुरगीं हर एक पटी मिसाच्या त्या बगनान या भुरग्यांच्या बगनान या भुरग्यांच्या बगनान या मुखार रावा बी क्लोज टू जीजस ह्या सुद्दां एक पेद्रू बरी द सेन्स ऑफ सीन हांवें म्हळें न्ही जांकां पेद्रूक आसलें जाकोब आसलें म्हजे थंय पेद्रूपण विन्न जायचें सिमांवपण न्हय ह्या बगनांनी आतां आमी थोडो वेळ आराधन करूंक वेता देखून सोम्याक थोडे वेळ आराधन करया 45 मिनिट्स आमकां आसात सोम्याक आमकां समर्पण कर्ण आमचें कितें उणेंपण आसा आमचें कितें सिमांवपण आसा ताका देवाक भेटोवन घट करया पेद्र बरी जावया